दरेका शेतकारान किसान क्रेडीट कार्ड सुविधेचो लाव घेवपाक जाय. किसान क्रेडीट कार्ड हो दरेका शेतकाराचो कायदेशीर हक्क आशिल्ल्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगले. राष्ट्रीय कृषी आनी ग्रामीण विकास बँकेन घडोवन हाडिल्ल्या राज्य पतपुरवण चर्चा सत्राच्या उक्तावण वेळार तो उलयतालो. गोंयांत भाताच्या उत्पादनात वाड जाल्या. तांदळाचेर प्रक्रिया करून तांदळाची निर्यात करपाची गरज आसा. नाबार्ड बँकेच्या वावराची तोखणाय करून नाबार्ड बँकेचे खास करून गांवगिऱ्या वाठारांनी मुळाव्यो सुविधा निर्माण करपा खातीर सदांच सहकार्य मेळ्ळें. कृषी आनी हेर उपक्रमांनी कुशळताय वाडोवपाक नाबार्डाचें मोलादीक योगदान आसा. नाबार्डान कृषी क्षेत्राचे उदरगती खातीर फकत आर्थिकच न्हय जाल्यार ज्ञान संस्था म्हणूनय योगदान दिलां, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें. केसीसी लोन, इस पे भी थोड़ा सा फोकस किया, ध्यान दिया. यानी हम जिस तरह से बोलते हैं कि हर घर नल से जल, हर घर केसीसी, ये होना चाहिए. हर घर केसी, जो फार्मर है तो उसके पास केसीसी कार्ड होना ही चाहिए. किसान credit card, it is an I think it is a right of the farmer. हर एक के पास होना चाहिए किसान क्रेडिट कार्ड. इतना रहा तो भी उसको रिलीफ मिलता है. मुझे 10,000, 15,000 के रुपए के लिए, यानी किसी मैंने यहाँ पे लोग साहूकार के पास कम जाते हैं, साहूकार के पास कोई नहीं जाता है. महाराष्ट्र, कर्नाटका में the people take the loan from the साहूकार, बट यहाँ पे उल्टा है. The people is going in the copra. हम कॉपरा बोलते हैं self, not which is the rate of interest. कितना रे? हाँ, 60% जाता तो 12 पंच 60, म्हणजे जर 60% annual rate of interest still. अभी हम ना ना नहीं बोल रहे. कुछ फार्मर्स इस तरह के मनी लोग लेते हैं, यानी 5% per rate of interest per month. बरोबर मरे? गोवा 365 खातीर समृता खणगांवकार आनी संगीता ओली.